Government of Goan in 2023 dump policy promulgate केल्ली. आतां त्या डंप पॉलिसी प्रमाणे डम्प्स जे गोंयभर आसा ते दोन प्रकारे हँडल करप आसता. एक कॅटेगरी म्हणल्यार ज्या डंपाचेर कन्वर्शन फी पे केल्या अशे डंप जे प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा ते जे अर्स्टवायल लीज होल्डर आसा तांकां अलॉट करप, ही एक कॅटेगरी जाली. ते अलॉटमेंट प्रोसेस सुरू आसा. काही लीज होल्डरांक आमी ऑलरेडी अलॉट केले, काहींची एप्लिकेशनां आमच्या प्रोसेसान आसा. दुसरी जी कॅटेगरी आसा ती कॅटेगरी ज्या डंपाचेर कन्वर्शन फी पे करूंक ना आनी जे प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा अशे डंप आमी पब्लिकली ऑक्शन करप. गोंयभरचे अशे 26 डंप्स, 26 डंप्स आमी आयडेंटिफाय केले आनी ते ऑक्शनाक घालपाचो प्रोसेस सुरू केलो. त्या 26 डंपा पैकी 10 डंप आमी फर्स्ट फेजीन आतां ऑक्शनाक घालता. आयज ताजो एडवर्टीजमेंट रिलीज जालो, आयच्यान तो प्रोसेस सुरू जालो. सादारण जानेवारीच्या फर्स्ट विकान एक्चुअल ऑक्शन सुरू जातलें ह्या 10 डंपाचें. टॅक्निकल क्वॉलिफिकेशन जें आमी दवरलां त्या टॅक्निकल क्वॉलिफिकेशनाक एक क्रायटेरिया आमी दवरला की जो कोण बिडर आसतलो, जितले म्हणून बिडर आसतले, जो बिडर आसतलो ताणें आपलो एक DPR दिवंक जाय, DPR तयार करून आमकां दिवंक जाय. आतां DPR कसो तयार करपाचो ताजे गायडलायन्सय आमी टेंडर डॉक्युमेंटा बरोबर पब्लिश केले. ते सगळे DPR evaluate करपाचें काम आमी टेरी हे संस्थेक दिलां, तांकां आमी अपॉयंट केल्या. सगळे DPR टेरीक दितले, टेरी ते सगळे DPR evaluate करतले आनी ते DPR जर गायडलायन्सा प्रमाणे आसा जाल्यार ते तो जो बिडर आसा तो टॅक्निकली क्वॉलिफाय जातलो. DPR जर एखादो गायडलायन्सा प्रमाणे ना ताका एक संदी दिली वतली की तो DPR गायडलायन्सा प्रमाणे तूं कर. संदी दिवनूय जर ताणें तें DPR करूंक ना रेक्टिफाय जाल्यार तो बिडर टॅक्निकली डिस्क्वॉलिफाय जातलो. आतां पर्यंत जे आमी 12 ब्लॉक ऑक्शन केले मिनरल ब्लॉक्स, तातूंचे टोटल 5 मिनरल ब्लॉक सुरू जाले, म्हणजे प्रोडक्शनाक गेले. 5 खंयचे, पयलीं 3 सुरू जाल्ले, जे पयलीं 3 सुरू जाल्ले ते block number 1 at Bicholim of Vedanta, ताज्या नंतर block number 2 at Shirgaon of Salgaonkar mining आनी block number 5 at Advalpal of Fomento. आतां जे 2 ऑपरेशनलायज जाले तातूंचो block number 3 of Rajaram Bandekar at Shirgaon आनी block number 6 of JSW at Kudne, अशे 5 मिनरल ब्लॉक आमचे ऑपरेशनलायज जाले. हे जे 5 मिनरल ब्लॉक आमचे सुरू जाले तांचे total production capacity per annum is 5.3 million tons.